नमस्कार. समेस्तांक भलायकेचो येवकार. तुम्ही पळयता हे समोर दिसण्याक येता सांतिनेज मिरामार दरम्यानचे तळे लेक व्ही कॉलनी लागसरची लेक. आज सकाळी जेन्ना पणजे म्युनिसिपालिटीक समजलें की ह्या तळ्यातली नुस्तीं मरण पावल्याची घटना घडल्या आनी ह्या सबंद परिसरांत दुर्गंधी घाणवास पसरला, रोखडेंच CCPच्या अधिकाऱ्यांनी वेळ वाया घाली नासतना आपले कामगार ह्या तळ्याची साफसफाई करपाक धाडलेले आसा. आमच्या मुखार हे CCPचे कामगार अशा तरेन ही बोट फिरोवन तळ्यात मेलेली नुस्तीं भायर काडपाची कामगिरी करत आसतना एकदम घाणवास सोसून येचो जाला तरी पूण ह्या कामगारांनी हें तळें नितळ करपाचें, मेलेली नुस्तीं काडपाची काम सुरू दवरलां. अशें समजता की सकाळच्यान सुमार 2 व्हडल्यो पिशव्यो भरून मेलेली नुस्तीं ह्या कंटेमिनेटेड उदकांतसून भायर काडिल्ली आसा. कारण सोदपाची, तपासणी करपाची मोहीम रोखडीच सुरू जातली. गेल्या म्हयन्यान मळा भागांतलें नुस्तें ऑक्सिजन लेवल कमी जाल्ल्या कारणान मेलेलें अशें तज्ञांचें म्हणणें आसा. त्याच बरोबर सिवेज वॉटर एंटर जाल्ल्या कारणान सुद्दां अशें अचानक तळ्यातलें नुस्तें मरण पावपाक शकता. तर उत्सुकता आसा ती ह्या बद्दलचो अहवाल केन्ना आनी कितें सांगतलो. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.